हेल्प करपाक तांणी ही स्कीम काडल्या. तुका हांव शाबासकी दिता सगळ्या आमच्या लोकांक वरवीं, कित्याक ती स्कीम तूं डायरेक्टरांक हेल्प करता आनी तशेंच ह्या खेळ गांवांनी नाचतात. सो आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणटा जायती व्हडली आमची, आनी जायते आमचे डायरेक्टर आसतात, तियात्रीस आसतात आनी सोगट्यांकूच खेळ जाय आसतात. हांव जाणा फाल्यां हिंगा खेळ नाचलो म्हणल्यार दुसऱ्या वाड्यार बेजार जातले, आमकां दिलो ना म्हणून. सो आतां आमचे सोगटे कॉन्स्टिट्युएन्सी एक एक ताणें दिल्लो, पूण आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी 2 दिल्यात. तेही ताका देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी सामकी लांब आनी आमचो जायतो लोक आहा ते हेड चोवपाचो. सो हेज पार्टी हेज मुखार आमचे एटलिस्ट 8 पंचायत आहाय. एक पंचायतीन तरी एक तरी जावपा दिसते, कित्याक आज आमचे दिगारपाली आहा तेय बेजार जातले तुवें आमकां दिलो ना म्हणून. सो येत ते पार्टी तुजे फूल तुजे 8 वा 10 तरी आमकां एक कॉन्स्टिट्युएन्सी दिवचे. हे आमचे डायरेक्टरांक तुवें वयर काडचे आनी हे आमचे स्टेजीर हे धाकटी धाकटी भुरगीं आहाय तांकांय एक उमेद ती हे खेळ नाचपाची. आनी आज आतां खेळ आजून कार्निवाल स्टार्ट जालो ना, तेज्या पयले स्टार्ट ती हे खेळ कॉमेस जाले. तुका शाबासकी दिता आनी आमच्या सांसद एरियार आमच्या फूल आख्खी कॉन्स्टिट्युएन्सी नांवान तुका देव बरें करूं म्हणटा. हांगा हाजीर आसली सगळीं गांवची भावन भयणां. जेन्ना कार्निवाल येता तेन्ना आमकां हे जमनी वयले खेळ आमकां दिसली पडले. गांवांनी हे खेळ नाचतात आनी हे खेळ इतलीं वर्सां आमचे हे तियात्रिसांनी हे गांवच्या लोकांनी ते एकठांय चालूच दवरलो आहाय आनी हे जायते गांवांनी जातात. आनी हेच आयज चोयल तुमी आयजच्या ह्या खेळांत धाकटी धाकटी भुरगीं एक्टींग करतात. असल्या खेळांतल्यानच आमची भुरगीं हे टॅलंट वयर सरता आनी ते बरे डायरेक्टर बरे एक्टर जावपाक जातात. सो शाबासकी सगळे डायरेक्टरांक जे हांव जाणा जुजे आमच्याच गांवचो तो वेळ्ळेचो, तो कितलीं वर्सां जालीं हे खेळ करता आनी ते उमेदीन करता. ते आयज पयलीच फावटी हे काळाक आमची तियात्र अकॅडमी ताचो प्रेसिडेंट चेअरमॅन आहा आमचो एंटनी बार्बोजा. फाटींच चड टायम जावंक ना ताणें हें पोजिशन घेतलें जाल्यार, पूण तो कोंकणी वाडोवपाक तियात्रिसांक वयर काडपाक